मुखेल वोड. बाये, तुजो भावार्थ व्हड आसा. तुवें मागलोलें तें तुका मेळ्ळें. नियाळाक आदार. एक गांवांत रामू सदांच सकाळीं फांतोडेर उठोन शेतांत काम करतालो. त्या वर्सा मोठ्ठो दुस्काळ पडलो. सगळे शेतकामती चिंतूंक पडले. पावस ना, जमीन सुकी, बियां मरून वेतालीं. गांवांत लोक रडत आसले, पूण रामू शांत आसलो. तो सदांच देवा लागीं मागणें करतालो आनी थोडें थोडें काम चालूच दवरतालो. लोक ताका हांसतालो, फकाणां करून म्हणटालीं आतां कसलोच फायदो ना. पूण रामू मनांत म्हणटालो, उमेद आनी बोरवासो सोडप ना. जायत्या दिसांनी मळब काळें जालें आनी पावस पडलो. सगळो गांवचो लोक खुशाल जालो. रामू हांसलो आनी म्हणलें, विस्वास आनी कोश्ट केन्नाच निर्फळ जायनात. इसायास प्रवादी आमकां उगडास करता. आमी विस्वास दवरून आनी स्वता जिवंक जाय. बागेवन पावलो रोमकारान बरोवन सांगता, जेजूक चिटकून रावल्यार, मेली जाल्यार पासून देव सांडचो ना. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत एक बायल जेजू सोरशी व्हड विस्वास घेवन येता आनी जेजू तिचे धुवेक बरी करता. आमच्या जिवितांत प्रस्न उप्रासल्यार रोखडोच भावार्थ सोडटा हांव. आमी दुसऱ्या देवाक बोचता आनी खरी वाट जेजूक म्हूण विसरता. म्हजो थाराव, हांव म्हज्या जिवितांत म्हजो भावार्थ घोट करतलो.